मोगाळ भाव भयणीनो, रोजार मायेच्या कातेद्राला तावन तुमकां म्हजो नमान. रोजार मायेक समर्पिल्ल्या मंगळुरू दियसिजीच्या रोजार माये कातेद्रालाक 2018 इसवेंत 450 वर्सां जावच्या ह्या संदर्भार मोरये मायेक मान करच्याक विविध कार्यावळ हांगासर आसा केल्ली आनी तातूंत एक जावन आसा लोकांनी वापरचीं तीं तेर्सा वेळार कोंतां आनी तांचें प्रदर्शन. हजारो हजारो नमनेचीं कोंतां कोंतां तुमी पळयल्लीं आसतलीं. मोरयेन संवसाराक बाचावय करच्याक दिल्लो तो संदेश आनी सांगत आस रोजार मायेचें भक्तीपण आमकां येदोळ सरपातकांतलें कश्ट अनवारांतलें राखून व्हेलां. एका कुटुंबान सांजेच्या जेवणा पयलें आमोरी आनी तेर्स म्हणचे संस्कृती आमची भोव अपुरबायेची, एक भोव वर्तें एक भक्तीपण तें. फादर पायटनान सांगचे बरी जें कुटाम सांगता मागता सांगता बाळता आनी आमी सर्व तेर्साक सांगता मेळोवन सक्कड आवय बापूय भुरग्यां सवें आमी जेवणाक वेतले. हांव येदोळ पर्यंत रोजार मायेन आमकां तिज्या भुरग्यांक पवी सभेक आपल्या मांतांत राखून व्हेलां. ह्या खातीर आमी सर्वेस्पर देवाक अर्गां दिवंक फावो. फाटल्या एका वर्सा तावन मारेकार कोरोना व्हायरसान सगळ्या संवसाराचेर धाड घाल्या. कोवीड 19 हाका म्हणटात, आतां सगळ्या संवसारार विस्तारून आयल्या. लाखां लाखांनी लोक मरण पावोवनूच आसा. ह्या मारेकार पिडेंतलें आमकां देवानूच राखचें म्हणून हर एकलो बोब मारता. मोरी माय आमच्या बसत जेजू लागीं विनंती करूं. देखून हो रोजार मायेचो तेर्स भक्तीपणान आमी म्हणया. ह्या कोवीड 19 पिडेचे वॉरियर्स, दाक्तेर, नर्सां, हेल्थ वर्कर्स, सरकारी अधिकारी, सेवक, विविध धर्माच्या लोकां खातीर, कश्टांक सांपडलेल्या कुटुंबां खातीर आमी ह्या तेर्सा वेळार प्रत्येक तरान मागया. रोजार सायबिणीच्या कातेद्राल मंगळूर दियसीज आतां सोलून व्हरता रोजार मायेचो तेर्स. तुमच्या कुटुंबा सांगता हांतो भाग घेवंक हांव विनंती करतां. आतां आमोरी सवें तेर्स आरंभ करुया. बगेवन कुर्साचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सुमेच्या बुडव्यान मुरयेक बोरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. अबळे सुम्याची साकर्ण तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हणजे ते जावं. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आनी आमेन. देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. भगवंती देवाच्या माया आम्हा बसोत विनंती कर क्रिस्तच्या बसवण्याक आमी फौज जावचे खातीर. प्रार्थुया. ये सुम्या बोडव्यान बोरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टां आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावो अशें तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या मारिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशे आदी तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशे आदी तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशे आदी तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन। देवा गेल्ल्या बुडव्या म्हज्या राखण्या, सुर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय तुज्या दबेन म्हजी मौत उजवाडाय, म्हाका राग सांबाळ चलय आमेन। सासनाचो विशेव दी तांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकय, समाधान विशय घेवन दीत आमेन। सदमंतान देवाक, सर पदवेदार बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभवलो, अंकार मरेतान जल्मलो, पोन्स पिलातकाल ताणें कस सोंसले, ताका कुडसा जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार सोडलो, सरपदवेदा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तो जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सदमंता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बक्षाणे, कुडीचें जिवनपण, ससनाचें जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं। आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशचें जेजू। भगवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू। भगवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू। भगवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशे आदी तशें आतां आनी सदां सर्वता आमेन। पयलो मिस्तेर, सोमी जेजू मळ्यान मगतना रगत घामेता। ह्या मिस्तेरा वेळार पवित्र सभेच्या इराद्यां खातीर आमी मागया, आमच्या पाप सैब आनी गोळी बापांच्या बऱ्या भलायके खातीर आमी मागया। विशेश रितीन ह्या कोवीड पिडेन देवादीन जाल्ल्या बिस्सायबांक, याजकांक आनी धार्मिकांक आनी लायिकांक ससनसो विशेव दी म्हणून आमी देवा लागीं परत या। तशेंच साबार याजक, दंबयनी, लायीक ह्या पिडेंत कश्टातात, तांकां तुजी गूण करचे सकत पाटय म्हणून आनी ह्या कोवीड पिडेंतलें आमकां संपूर्ण रितीन सुटका दी म्हणून आनी आमच्या पवित्र सभेक राख म्हणून आमी विनंती करता। आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं। आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरुले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू। भगवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. नमान आमेन. मोरये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसे आधी तशी सता आणि सदा सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्तज्ञा सरकन तुजी काकुळतीची अदिगस आसल्या सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर. सोमी जेजू खांब्याक बांदू जेरबदनी मारतात. ह्या मिस्तेरा वेळार आमच्या कुटुंबा खातीर मागया. आमच्या कुटुंबाक कोवीड पिडेंतलें राख. आमच्या कुटुंबांनी आसच्या भुरग्यांक, युवजनांक, आवय बापायंक, मालगड्यांक आनी सर्वांक बरी भलायकी दी. कुटुंबांनी मागण्याक फावो तो जागो दिवन इगर्जेक येवंक जायना तरी तांच्या कुटुंबान सांगता घरांत मागणें करूंक तांकां कृपा दी म्हणून ह्या मिस्तेरा वेळार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेले बक्षिता तशें आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे खुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे खुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे खुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे खुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे खुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी देवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी देवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी देवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी देवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी देवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसे आदी तसे सता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्तज्ञा सरकन तुजी काकुळतीची अदिगस आसल्या सर्गार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर, सोमी जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकोट सांसितात. ह्या मिस्तेरा वेळार आस्पत्र्यांनी आनी होम आयसोलेशनांनी आसच्या सर्व कोवीड पिडेस्तां खातीर आमी मागता. तांकां ह्या पिडेंतल्यान सुटका दी. तशेंच ह्या पिडेस्तांची जतनाय करच्या दाक्तेरांक, नर्सांक आनी भलायके सिबंदीक तुज्या कृपेन भर. तांणी दिवची सेवा ह्या पिडेस्तांक गूण करून दी. सर्व पिडेस्तांक आस्पत्र्यांनी बरी जतनाय मेळूं दी म्हणून ह्या मिस्तेरा वेळार आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मुरये, कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसे आदी तसे सदा आणि सदा सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्तज्ञा सरकन तुजी काकुळतीची अदिगस आसल्या सर्गार वोन पाय. चवथो मिस्तेर. सोमी जेजू कालवर पर्वत पर्यांत कुडीस व्हांवून येता. ह्या मिस्तेरा वेळार आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी समाज सेवा करतल्यां खातीर मागया आनी तांकां मेळिल्लें सेवेचें भाग लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर गळसूंक आदार दी म्हूण मागया. कोवीड पिडेन आनी अर्थीक परिगतीन कश्टोंच्या लोकांक सरकारांतल्यान बरी सवलतां मेळाशी कर. राजकीय मुखेल्यांनी कोवीड पिडा निर्मूलन करचे तेवशी हाती घेवची सर योजना सफळ कर म्हणून ह्या कना वेळार आमी मागता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारात जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमचे पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यान पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये, कृपेन बरले, समी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सुदेव आनी सुदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन बरले, समी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सुदेव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन बरले, समी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सुदेव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन बरले, समी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सुदेव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन बरले, समी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सुदेव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन बरले, समी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सुदेव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन बरले, समी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सुदेव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन बरले, समी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सुदेव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन बरले, समी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सुदेव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन बरले, समी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सुदेव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. मायमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या. जसे आधी तसे सदा आणि सदा सर्वता. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेस्तज्ञा सरकन तुजी काकुळतेची अभिगस आसल्या सर्गार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर सोमी जेजू कुडसार उमकळून आपल्या माये मुखार प्राण करता. ह्या मिस्तेरा वेळार आमी मागया कोवीड पिडे वरवीं विविध रितीन कोश्टोंच्या सर्व लोकां खातीर संवसारांतल्या सर्व लोकांनी ही पिडा आडोवच्या तर्फेन आसा केल्लीं सर्व नियमां जागृतकायेन पाळच्याक आदार देव दिवन दी म्हूण मागया. ही पिडा तांचे तावन विस्तार नाशें जागृतकाय सांबाळूंक तांकां आदार लाबोवन दी म्हूण मागया. ही पिडा आमचे तावन निर्मूलन जावन आमी साद्या परिस्थितीक पावच्याक तुजी कृपा दी म्हणून ह्या मिस्तेरा वेळार मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सोबे आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव स्त्रियां भितर तूं सदैव. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर आतां मोन वेळार आतां मोन वेळार. नमन मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सोबे आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव स्त्रियां भितर तूं सदैव. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर आतां मोन वेळार आतां मोन वेळार. नमन मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सवे आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव स्त्रियां भितर तूं सदैव. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर आतां मोन वेळार आतां मोन वेळार. नमन मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सवे आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव स्त्रियां भितर तूं सदैव. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर आतां मोन वेळार आतां मोन वेळार. नमन मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सोबे आसा स्त्रियां भितर तूं भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पासत विनाते कर आता आनी मोन वेळार आता आनी मोन वेळार. नमन मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सोवे आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव स्त्रियां भितर तूं सदैव. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पासत विनाते कर आता आनी मोन वेळार आता आनी मोन वेळार. नमन मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सोवे आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव स्त्रियां भितर तूं सदैव. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पासत विनाते कर आता आनी मोन वेळार आता आनी मोन वेळार. नमन मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सोवे आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव स्त्रियां भितर तूं सदैव. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पासत विनाते कर आता आनी मोन वेळार आता आनी मोन वेळार. नमन मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सोवे आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव स्त्रियां भितर तूं सदैव. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पासत विनाते कर आता आनी मोन वेळार आता आनी मोन वेळार. नमन मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सोवे आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव स्त्रियां भितर तूं सदैव. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पासत विनाते कर आता आनी मोन वेळार आता आनी मोन वेळार. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जशे आदी तशे जाता आनी सदा सर्वदा आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेसत्म्या चड कर तुजी काकुळतेची अधिगस आसल्यांक सर्गार वोन पाय. नमन राणी काकुळतीचे माये, नमन आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी एवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोणांत आसता, आस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शिकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचेर वय परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, हे दुलोबी अंकारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासून विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता आमकां, क्रिस्ता आमकां, क्रिस्ता दयेन आमकां, क्रिस्ता दयेन आमकां, सर्कींच्या देवा बापा, काकूत आमची कर, देवा पुता संवसाराच्या तारोका, काकूत आमची कर, देवा पवित्रत्म्या, काकूत आमची कर, सांचे सीमा त्रिंदा देका सेवा, काकूत आमची कर, भाग्यवंती मोरी, आमा पासत विनंती कर, भाग्यवंती देवाची माये, आमा पासत विनंती कर, भाग्यवंती अंकुरीची अंकुरी, आमा पासत विनंती कर, क्रिस्ताची माये, आमा पासत विनंती कर, पवी सभेची माये, आमा पासत विनंती कर, काकुळतीची माये, आमा पासत विनंती कर, देव कृपेची माये, आमा पासत विनंती कर, भरवशाची माये, आमा पासत विनंती कर, भोवनितळी माये, आमा पासत विनंती कर, भोवनिस्कळवंती माये, आमा पासत विनंती कर, गतनातले माये, आमा पासत विनंती कर, आपट माये, आमा पासत विनंती कर, मोगा पात्र माये, आमा पासत विनंती कर, विचित माये, आमा पासत विनंती कर, सुबोधिनी माये, आमा पासत विनंती कर, रसनाराचे माये, आमा पासत विनंती कर, सोडवंदराचे माये, आमा पासत विनंती कर, भूषणी अंकुरी, आमा पासत विनंती कर, मानापात्र अंकुरी, आमा पासत विनंती कर, परगटूंक फावो जाल्ली अंकुरी, आमा पासत विनंती कर, पदवेदार अंकुरी, आमा पासत विनंती कर, दयाळी अंकुरी, आमा पासत विनंती कर, विश्वासी अंकुरी, आमा पासत विनंती कर, नितीच्या आरस्या, आमा पासत विनंती कर, जाणवायेच्या सिंहासना, आमा पासत विनंती कर, आमच्या संतोषाच्या कारणा, आमा पासत विनंती कर, आत्मी पलगणा, आमा पासत विनंती कर, मान फावो जाल्ल्या पलगणा, आमा पासत विनंती कर, भक्तीच्या परमीत पलगणा, आमा पासत विनंती कर, गुप्त गुलोबा, आमा पासत विनंती कर, दाविदाच्या बोळसा, आमा पासत विनंती कर, दाड्याच्या बोळसा, आमा पासत विनंती कर, सुवर्णाच्या मंदिरा, आमा पासत विनंती कर, सोल्याच्या आरका, आमा पासत विनंती कर, सरकींच्या दरवट्या, आमा पासत विनंती कर. फांत्या फराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायकी आमा पासत विनंती कर. पातक्यांच्या आसऱ्या आमा पासत विनंती कर. तळंतरकारांचे शेकाई आमा पासत विनंती कर. दुखेस्तांचे बुजवणे आमा पासत विनंती कर. क्रिस्तावांच्या दारा आमा पासत विनंती कर. बोडव्यांचे राणी आमा पासत विनंती कर. पात्रियर्कांचे राणी आमा पासत विनंती कर. प्रवादींचे राणी आमा पासत विनंती कर. अपस्तलांचे राणी आमा पासत विनंती कर. मार्तीरांचे राणी आमा पासत विनंती कर. कोन्फेसोरांचे राणी आमा पासत विनंती कर. आंकवारींचे राणी आमा पासत विनंती कर. सोमेस भक्तांचे राणी आमा पासत विनंती कर. साईबाच्या कथावेन गर्भी सांभोले राणी आमा पासत विनंती कर. सर्गी घेतले राणी आमा पासत विनंती कर. भो पवित्र सरीचे राणी आमा पासत विनंती कर. कुटुंबाचे राणी आमा पासत विनंती कर. समाधानाचे राणी आमा पासत विनंती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले भोगोस आमकां ये सोम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले दयेन आयक आमकां ये सोम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले काकुळट आमची कर. तुजे ससायकाल ये देवाचे भगवंती मये आमी येता आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपर्व करिनाका. तुजे ससायकाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येता आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपर्व करिनाका, पूण समेस विघ्नांतले आमकां सदांच निवार. आनंद बरीत आनी सदैवी आमकारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासून विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौज आमच्या खातीर. प्रार्थनुया. ये देवा तुझे एकल्या पुतान आपल्या जिणे मरना जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेची इनाम आमकां जोडून दवरला. बगेवन तमकार मरीचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्टर आमी नियाळतना तांतू आटापले सो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयले आमी जोडीशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. पाप सैबाच्या इराद्या खातीर मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षितांव तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळल्यान पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशे आदी तशें सदां आनी सदां सर्वता. आमेन. मोरे तोरो शरीराने मोकाळे माये आमचे शिकाये. मोरे तुका उलो मारता, तुका हसता, तुका वर्णिता. नमन नमन तुजे शेकाये मोरये तुका उलो मारता तुका हरसेता तुका वर्णिता मोगाळ पुत्र सोवे.